अडेजांक आमकां कॉल येयले पणजे कंट्रोलाच्यान की गाडयेंक उजो पेटला म्हणून. आमची गाडी इमिजिएटली पावली वास्को फायर स्टेशनाच्यान. पळयलें जाल्यार गार्बेज डंप आहा पळय, तेका व्हडलो उजो पेटलेलो आनी हांगा तीन स्क्रॅप गाडी आसल्यो, रिक्षा पळय, तांकांय पेटलो. सो इमिजिएटली व्हडलो, it was a major. Immediately आमच्या ऑफिसरान हांकां आपयलो, जुवारी, पेरादीप हॉस्पिटलाची गाडी एक येयली आनी वेर्ना फायर स्टेशनाची गाडी येयली. 8-9 आमी गाडयो मारल्यो आनी मागीर अंडर कंट्रोल जालें. मागीर आमी डिप्युटी कलेक्टराक फोन केलो आनी सांगलें, आमकां जेसीबीची गरज. इमिजिएटली तलाठी पावलो हांगा गौतम आनी जेसीबी आतां दोन येयल्ली आसा. हे करून आमी कंप्लीट पालयली. हें सांगूंक सोदता की गार्बेज डंप आहा पळय, तो खूब वर्साच्यान आनी वर्साचे वर्सा असोच पेट्टा उजो, की हांव कन्सर्न टिमी कडेन, कन्सर्न ऑथॉरिटी कडेन रिक्वेस्ट करता की सगळो गार्बेज हांगाचो काडचो, कित्याक कुशीक शॉपां आहा, गॅरेजी आहा, टायर शॉप आहा, तांकांय लॉस जावचें. आनी हे कॉलाक आमी खूब शॉपां बीन सेव केल्ली आहा. बट हांगा स्क्रॅपूय यार्ड अशें आहा दिसून येता, स्क्रॅप यार्ड. स्क्रॅप यार्ड फाटल्यान आसा. सो आमी तांकां एनओसी बीन कांय दिल्लें ना. सो कन्सर्न पंचायतीन पळोवपाचें.